हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हांव बरें. आनी हांव आयज न्हू सारकी इजी आनी भुरग्यां चड कोन्न लायक जाता तेसोलें एक सांजे आसा स्नॅक्स अशें तेश कोन्न हांव डीश दाखयतां आनी ती म्हणल्यार चॉकलेट पॅनकेक. ओके, ती भुरग्यां एकदम चॉकलेट म्हळ्यार भुरगीं सारकी लायक जाताय आनी आमगे नातू देखून चॉकलेट केक आनी कितें म्हळ्यार सारको हुशाल जाता. हांव हायनाका म्हळ्यार तांकां ती चॉकलेटी नांव काडलें जाल्यार तांकां वाव जाता. सो हांव तुमकां आयज चॉकलेट घान पॅनकेक करून दाखयतां आनी ती कोको पावडरूय घान तुमच्यान करूं जाता. ओके, म्हाका चॉकलेट आहलोली, हांव चॉकलेट घेयल्या. सो हांवें चॉकलेट घेयली न्हू आनी ती मेल्ट केल्या. ओके, ती मेल्ट केल्या. आतां न्हू हांवें तांत घेयलां आनी तें तांत हांव हे बोलांक घातां. एक तांत घेयलां आनी न्हू मातशें हें कोतां आनी तितून इल्लेशें मीठ घातां. अशें तुमगे बेटर आहा तितलें मीठ घेवपाचें आनी तितून हांव दूद घातां. एक कप हांवें दूद घेयलां. तें बरें करून मिक्स करून घेवपाक जाय तांतें आनी दूद आनी मीठ. ओके, आतां न्हू हांव तितूंक साखरे पीठ केलां. तो साखरे पीठ घालन हांव मिक्स मातां. तेज मेजरमेंट न्ही हांव सकयल बरोवन घातलें. हांवें कितू पीठ घेयलां आनी कितू साखरे पीठ घेयला तो. साखरे न्हू हांवें पीठ करून घेयला. हांवें केला पिठो. ओके, हाडो ना बेश कोन्न रेडीमेड बी साखरे हांवें पीठ करून घेयला. हांव साखरे माप तुमकां सांगतलें. आनी न्ही बेकिंग सोडा घेयला. बेकिंग सोडा. ओके, हें सगळें हांव मिक्स कोतां. मागीर हांव तितून चॉकलेट घातलें. तें सगळें न्हू मातशें फिरोयन तांतें आनी साखरे पिठो सगळो हिरोईन गेल जायत न्हू. मागीर तें बरें जाता. अशें करून बरें पीठ हें जा मारूंक बरें मेळटा. ओके, आतां हांव तितून न्हू चॉकलेट मेल्ट केली ती घातां. पॅनकेक न्हू आनी चॉकलेटी जावपा जाय म्हूण हांवें तें चॉकलेट घेयल्या. तुमच्यांनी कोको पावडर देखून यूज करूं जाता. ओके, आतां हांव न्ही तितूंक मैदा पीठ हांवें गाडोवन कोन्न हे बॉल घेयलां हें. ओके, तें हांव तितून न्हू थोडें थोडें घाल मिक्स माता. तें एक दाट बॅटरच जावपा जाय. तें अशें करून थोडें थोडें घायना जाल्यार न्हू चड घालीतून न्हू हें जाता. अशें करून गुळी अशें रावताय. तेका लागून तें थोडें थोडें घालपा पडटा. दुसरे सायड अशें. आतां न्हू हांव तितूंक 2 टेबल स्पून
बटर घाता 2 टेबल स्पून. तेच अशें करून बरें दाट जावन येयलां. ते मातशें न्हू मातशें ते गूळ व्हरोन दिनाकाय तुमी, लांबशें जाता तें दिनाकाय, नाजाल्यार तें मागीर हें जाता. कितें जाता अशें करून दिश्टी अशें पडटा बरें हिर ना जाल्यार तें दिश्टी पडटाय. तें मातशें हिरोवन घे. ओके, आतां मुगे हें रेडी जालें बॅटर. आतां हांव तें न्हू भाजपा वयता. आतां न्हू मुगे कायल तापोवल्या तें आतां मुगे कायल तापोवल्या. हांव न्हू तेतून इल्लेंशें तेल घातां पोंदा लागना जावपाक. ओके, आतां हांव बॅटर तयार केलें तें घातां, पॅनकेक बॅटर. आतां न्हू मुगेली भाजोन येयलें अशें कोन्न. ओके, आतां ती हांव न्हू टर्न कोतां. मातशें अशें कोन्न लायन काडूंक जाय ती हांव टर्न कोतां. सो ही आतां मुगेली जावन येयल्या. ओके, टर्न केलें. आतां ती हांव काडटां. కొన్ని బబల్స్ ఏం जात्री ते पोचपा जाय. ओके, आतां मुगेल्यो पॅनकेक रेडी जाल्याय. हांव तेजे वयल्यान हांवें इल्लीशी चॉकलेट ड्रिजल केल्या आनी इदय कस्टर्ड शुगर मारल्या. आतां मुगेले पॅनकेक रेडी जाले. तुमी बी तुमगे भुरग्यांक ही मुगे रेसिपी ट्राय कराय. ओके, थँक यू फ्रेंड्स. बाय फ्रेंड्स.